सपोर्ट मागिना यांनी आपल्याला सपोर्ट कित्याक लागून मागलो तो म्हणटा बार्देस तालुका ही कॅपिटल म्हापसा ही बार्देस कॅपिटल ताका लागून आमचे सराउंडींग विलेजर्स जे म्हापशा येता ताका लागून तेंचो आपल्याक सपोर्ट जाय पूण आयज म्हापशेकारांकूय कळपाक जाय आनी गोंयकारांकूय कळपाक जाय आनी हांव जोशुआकूय विचारता कालूच तूं निवडून येयला तुज्या वांगडा कावन्सिलर आहा ते कालूच निवडून येयल्या आयज तूं नाल्ल फोडटाय प्रत्येक मतदार वॉर्डांनी वचोन तर ते नाल्ल फोडप चालू आसा पूण आमकांय दुबाव मारलो जोशुआ हो कालूच निवडून येयला काय म्हणून आमकां प्रश्न पडटा न्हू आतां 5 वर्सां आनी आतां एक 8 का 15 दिसांनी म्युनिसिपल कावन्सिलाचें इलेक्शन हे डिक्लेअर जावपाचें आसा आतां नाल्ल फोडल्या उपरांत म्हापशेकारांचे तकलेन वयतले की आतां आमच्या वॉर्ड मेंबरान काम केलें हे लक्षांत तेंचे तशें ताजे उरतले 5 वर्सां त्रास काडपाचे आमी 5 वर्सां त्रास काडल्या उपरांत हो आमचो गोंयचो आमदार आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर आमकां सांगतालो कितें सांगतालो म्हापशान आनी अख्ख्या गोंयान एकूय रस्तो खड्ड्यार एकूय रस्त्याचेर खड्डो उरचना म्हणून हे आमच्या गोंयचे चीफ मिनिस्टराचो स्टेटमेंट पळोवंक गेल्यार म्हापशा शहराची दयनीय अवस्था जाल्लेली आसा आमदार हो नाल्ल फोडप आतां चालू आसा कालूच निवडून येयला अशें तरी म्हाका तरी दिसता तेजे कावन्सिलर कालूच निवडून येयला अशें तरी म्हाका दिसता आमच्या घरा कडेन वॉर्ड नंबर 14 तेणी आयज नाल्ल फोडला कालूच निवडून येयला तो कावन्सिलर दिसता 5 वर्सां लोकांनी वॉर्डांतले त्रास काडपाचे हांवें जे अंडर आरटीआयचे अंडर म्युनिसिपालिटीची कामाचे पेपर जे मागून घेतला तेजेर अभ्यास केला त्या प्रमाणे जे लाखांनी पयशे जे मोडलेले आहा ते कामां तितली जाल्लेलीच ना आतां तेंच्यांनी आमकां सांगपाचें म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियर जे ते कामां करून जे घेतात रस्त्याची हायट कशी आसपाक जाय रस्त्याची फुटपाथ कशी आसपाक जाय हेचेर आमकां म्हापशेच्या आमदारा कडून स्टेटमेंट दिवपाक जाय न्हू बाबा तूं आतां नाल्ल कितें लावन पडटा 5 वर्सां खंय न्हिदलेलो हें आमकां म्हापशेकारांक कळपाक जाय 5 वर्सांनी तूं आयज येयलाय म्युनिसिपालिटीचे कावन्सील जे सोंपत तेचो टायम पिरियड सोंपता आतां तुमी येयल्यात काल म्युनिसिपालिटीचे जनरल बॉडी मिटिंगेन आमी म्युनिसिपालिटीन जो काल हैदोस जो घातलेलो तो आमी आयकलो म्हापशेकारांनी समजून घेवंक जाय की म्हापशाक लागून जे कावन्सिलर जे आहा जो म्हापशाक लागून काम करता तर आमची कामां फाटल्यान इतकी 5 वर्सांनी आतां तेंच्यांनी नाल्ल फोडपाक कितें लावन स्टार्ट केला हें आमकां म्हापशेच्या आमदारान सांगपाक जाय की तुका चीफ मिनिस्टर सपोर्ट करिना काय तुजे कडेन कामां जायना आमी आतां पळोवंक गेलेल्या हे फिश मार्केट आहा हो म्हापसा अर्बन बँक टू आतां हो मरड रस्तो गेलेलो आसा थंय वयत जाल्यार धाकटुलो एक ब्रीज आसा थंयसर मरे 3 मीटर रस्तो आनी रुंद करपाक मेळटा मग एक क्वेश्चन असलेले तुम्ही आता 5 वर्सां जाली म्हणटा काय करूंक ना आनी इतके दीस जाले तुम्ही रिक्वेस्ट करता आनी आतां आयरनी इज आमकां हे पळोवपाक मेळटा की हे न्हू टेंडर न्हू जस्ट इलेक्शनाच्या पयलीं पासूय जाले आनी तेजें कामूय जावपाचें आहा सगळें डांबर बिंबर सगळें हाडून उडयल्लें आसा पूण हे इलेक्शना पयलीं जे करपाक जाय ते 5 वर्सांनी तो पयलींच करूंक शकतलो न्हू आमकां ते कॉमन सिटीजनाक इतके दीस सतयले हेजेर तुमकां कितें पळय तांकां आमचे आतां म्हापशा बद्दल उलोवंक गेलें जाल्यार म्हापशेच्या लोकांनी जे आतां जे काल आमी पळयले एक टुगेदर फॉर म्हापसा म्हणून कोण तरी जाल्लेले आतां जालेत त्या 5 वर्सांनी आतां एकठांय जाल्या की आतां म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन जालां म्हणटून आतां एकठांय जाल्या म्हणटून हो प्रश्न ताका इलेक्शन जायना निवडून येना फुडें तेन्ना प्रश्न विचारपाक जाय तो न्ही 5 वर्सांनी त्रास करपाचे आनी इंजिनियर हे जे आतां वयर बसलेले आसा न्ही जे म्हापशासून अशे वयता तांकां तरी खबर आसपाक जाय की हांगासर रस्त्याचें काम करपाक जाय म्हणून आतां जोशुआ डिसोजा जो MLA जो आसा न्ही तेणी सरावंडींग MLA कडून हेल्प मागलेलो आतां हांव अशें तरी म्हणटा हांगाले इंजिनियर जो वयर बसलेलो आहा न्हू सरावंडींग जे बाकीचे बिचोली तालुका आहा तिसवाडी तालुका इंजिनियर जे आसा न्हू तेजे कडल्यान हेणी तरी हेल्प घेवपाक जाय कामां म्हापशेची जायना म्हणून अशें तरी म्हाका म्हणचें पडटा कित्याक लागून आमदार हो म्हापशेचो आतां नाल्ल फोडटा काल निवडून येयला असो तरी म्हाका तरी दिसता आनी डेप्युटी स्पीकर आहा तेजे कडेन चड मातशें एडवांटेजूय आसा तेजे आमकां डेप्युटी स्पीकर हो म्हापशेचो आतां आमदार हो आमकां अभिमान आसा तो डेप्युटी स्पीकर जाला म्हणून तेणी म्हापशा बद्दल एक वर उलयता आसतना विधानसभेत कोणी पळयला जाल्यार म्हाका सांगपाचें आनी तो कितें करता डेप्युटी स्पीकर असल्या कारणान जे कोण दुसरे नेबरींग MLA आसा पळय कलांगूटचो जावं हल्दोनचो जावं तांकां तो उलोवंक दिना तांकांय तो बसयता फाटल्या दिसांनी कलांगूटचो आमदार मायकल लोगो सब रजिस्टर इवन म्हापसाचे प्रश्न तेजेर उलयत आसलो हो अरे बाबा बस ऑनरेबल मेंबर बस करता म्हटल्यार आपुणूय उलोवप ना आनी दुसऱ्याकूय उलोवप दिवप ना असो हा म्हापशाचो आमदार दुसऱ्याक तरी उलोवंक दिलो तुका जमना जाल्यार जमना पळय तो सांगता कितें आतां ते दिसा तो मायकल लोगो MLA रिस्पेक्टेड MLA जो कलांगूटचो आसा तो ताका म्हापशा बद्दल कितें सांगूंक सोदतालो मग तो ताका बसून सांगता तूं बस उलो नाका म्हणून आतां जोशुआच सांगता तांकां तुजो आपणाक हेल्प जाय म्हणून खंयच्या नाकान सांगता तो म्हणजे आमी ताका म्हापशा बद्दल ताका निवडून दिला न्ही म्हापशा शहरा बद्दल काम करपाक कलांगूटचो MLA आपल्या मतदारसंघात काम करतलो
रोहन बाब खवटे आपल्या मतदारसंघात काम करतलो हो आमकां केन्ना लागून काम आतां तो नाल फोडटा मरे तेका तुमी विचारूंक जाय आयज आमी मिडियाक आपयले हांगा खूब जाणांक आपयले की म्हापसा शहरा बद्दल आमकां उलोवपाक जाय आमकां अशें दिसता की मिडिया खंय तरी कालू बिजी आसले पयलू आमी प्रेस दवरलो आतां म्हाका खबर ना की हे कित्याक लागून येयना ते पण ज्वलंत प्रश्न म्हापशेकारांचो आसा ते लोक हांगा येतात विचार म्हापसा शहरा बद्दल हे करपाक आमकां प्रत्येक फावटी म्हणटा तुमचे म्हापसा सुदारलेलेच ना अशें जर आमदार जर आसा आनी अशें जर आमकां अशें आमचे लोक तांकां निवडून दिता जाल्यार फुडें म्हापशेच्या लोकांक घातकूच आसा न्ही इतलें म्हणून म्हाका तुमचो डिमांड कितें आसा आमचो डिमांड कितें आसा ते 5 वर्सां निवडून दिल्लेले आसा न्हू ते 5 वर्सांत कंप्लीट कामां करपाक जाय लास्ट मिनटाक लोकांक त्रास करून आयज नाल फोडपाचो ना इतलें आमचें म्हणपाचें आसा आणि फाटल्या दिसांनी चीफ मिनिस्टर म्हापसा नगरपालिकेन येयल्लो आणि त्यांनी आश्वासन दिल्लें की म्हापशाच्या आमदारांक की आपूण सगळे म्हापशाचे प्रश्न आहा पळय ते आपूण स्वताहून लक्ष घालून सुटावे करून दितालो म्हणून तेच्या मागीर लागींच लागीं 8 ते 9 म्हयने जाले मुख्यमंत्री म्हापसा नगरपालिकान येयला तो येवंक ना म्हटल्यार म्हापशाच्या आमदाराक जो आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आहा पळय तो गाजर दाखयता आणि म्हापशाच्या आमदाराकडे ही कामां जमना आता नगरपालिकेची इलेक्शन आहा भारतीय जनता पार्टीचे कावन्सील आहा पळय तांकां कावन्सिलरांक निवडून हाडपाचें ना म्हापशेची परिस्थिती वायट जाल्लेली आसा आणि रस्त्याची परिस्थिती वायट जाल्लेली आसा लोकां कडेन हो आतां आमकां गोंयचो तूं आतां दोन शब्द सांग म्हापशा शहरा बद्दल तूं सांग आता तुम्ही सगळे जण म्हापशान भोंवतात मरे तुम्ही एक पासून फुटपाथ पयले कितली वर्सां जाली पुर्तुगेज वचोन मरे 60-70 वर्सां जाली तरी ते थंयच आहा म्हापशान एक फुटपाथी ना लोक खंय खी चलतलो आनी लोक रस्त्याचेर चलोंक लागलो जाल्यार गाडयो खी चलयतले बारीक पळोवंक अशी मरे एक पासून रस्तो ना न्हू म्हापशान ताका फुटपाथी आहा The people come first. No? People have to come first. It is make them walk. They come first. They come to the bazaar. They have to walk. No? They cannot come by rickshaw or come by car or whatever. That is one of the reasons, you know, that people cannot walk and come. That's why they come with the bike. That's why all this parking issue is there. Everything is over here. So there are a lot of cars. You are saying footpath is there, it is not maintained well. It is not there also, most of the places. You just walk in the full bazaar, some footpaths will be there which are broken, some are not there only. If you are not keeping footpath, forget it. Including the connecting roads. The roads that are connecting to the Mapsa city, bazaar, they also don't have footpath. How will people come? Some people who are staying close by, they need to walk. And they don't have a immediate transportation. It is not like some other cities, no, whereby on the road you can stop a vehicle and come. Over here, every transportation is set in one place. People have to go there to take the transport. So what will they do? They will come walking. Now they have to come on bike. Part of the reason is this. Because of that, there is no parking in Mapsa at all. That is the reason. If you make footpath, at least half the people who are staying close by, they will come walking. There is no place for them to come walking to the bazaar or to come from here close by 1 kilometer, 2 kilometers. You can walk. If they have proper walking space, you can check. I think the media should check all the roads and have a look. Right around Mapsa city, you will not find a single thing. You will find halfway like footpath. It will end in 1 kilometer. फिर कैसा होएगा? तुमचें नाव कितें? I am Harold Fernandez. तुम्ही आता PWDन ऑफिसान गेलेले कितें एश्युरन्स दिला तुमकां ऑफिसरान आता तो एश्युरन्स दिना तो म्हणटा आपूण आमकां We will look into the matter. म्हापशेच्या आमदाराक म्हणटा तो फाटल्या दिसांनी स्टेटमेंट दिलो म्हापशा शहराक लागून 31 करोड सँक्शन जाला म्हणून तो म्हणटा आतां आपूण फायनान्साक धाडला म्हणटा तो 6 म्हयन्या पयलीं म्हापशेच्या आमदाराक जाले 31 कोटी येयल्या म्हणून आतां तो म्हणटा सँक्शनान धाडला आतां म्हापशेचो MLA आमकां असो सांगता कोण खरें उलयता हो खरो उलयता काय आमी ताका एक प्रश्न केलो की जोशू हो आमचो मायकल लोगो आपल्या मतदारसंघात बरी कामां करून घेता म्हापशेच्या आमदारांनी कितें लागून जायना काय चाललें तो म्हणटा म्हापशेचो आमदार आपल्याक फॉलोअप करता म्हणटा पूण कामां कितें लागून जायना आतां लास्टाक हांव सांगूंक करता की DMC कॉलेज तूं म्हापसा खोलींग सीम जी आसा न्हू थंयसर मरे फुटपाथ आमकां ना कॉलेजीची भुरगीं स्कुलाची भुरगीं हांगा मरे आमच्या पावसान आमी पळय एका वाटेन छत्री धरपाक जाय एका वाटेन छत्री पावस पडटा आनी रस्त्यार चलपाक जायना गाडयो आंगाचेर पावता ताका लागून एक फुटपाथीची म्हाजी रिक्वेस्ट आसली फुटपाथ थंयसर जाय कंपल्सरी
जर मायकल लोबो कोणाची कंपाऊंड म्हणून एक्झाम्पल दिता, मायकल लोबो जर आपल्या मतदारसंघात फुटपाथ आपल्या लोकांक जर करून दिता, तर म्हापशेच्या आमदाराकडे कितें जाता? म्हापशेच्या आमदाराकडे तकली ना. म्हापशेचो आमदार कित्याक लागून करिना? आमची ल्हान ल्हान भुरगीं कॉलेजीन वयतात, ल्हान ल्हान भुरगीं इस्कॉलान वयता, तांकां चलपाक मेळना फुटपाथ. तरी फुटपाथ तेणी नाका जाल्यार थंयसर केल्या, दुवेरान केल्या, दोनाय सायडी केल्या. कितके लोक थंय चलता? नाका थंय तेंच्यानी फुटपाथ बांदले, पूण हांगा जाय ते फुटपाथ बांदिना. कित्याक लागून? आनी ज्यो फुटपाथी बांदलेल्यो आसा तश्यो पडून आसा, ते मेंटेन काय करप ना. आतां इलेक्शन लागीं पावला म्हणून तो बेगीन साफ करतलो. ते कावन्सिलर जे आसा तेज्या वांगडा 5 वर्सां कांयच करप ना. 5 वर्सांत बाजारान लक्ष घातलें तेंच्यांनी. बाजाराची पाड घालून घातलेली आसा. बाजाराची परिस्थिती पळयल्यात तुमी. आमकां बार्देस तालुक्याचे पुर्तुगीज कामां हे जे मार्केट जे आहा न्हू, पुर्तुगीज टायमातले मार्केट हे. ते मार्केट जे कशे बांदलेले, गाडयो भितर येवपाक वचपाक केलेले. आतां पळयत जाल्यार गाडयो मनशान चलपाक मेळना. हे हेंच्यांनी पाड घातल्या म्हापशेच्या आमदारान. ते नवे बांधलेले सुद्धा मेंटेन ना. ते पळयात तुमी मरे, जे मार्केट पुर्तुगीजान डिझायन केले, आर्किटेक्चर असो आसलो, भितर जर कोणाक जर गाडी घेवन वचपाक जाय, आनी कितें घेवन वचपाक जाय, तर ते डिझायन असो केल्लो की गाडी भितर वचपाक जाय म्हणून. हो म्हापशेच्या आमदारान हे मायग्रेंट हाडून भरले भितर. हे जे हाडून भितर जे भरलेले आसा न्हू, ते तांकां मताक लागून भरलेले आसा. हांव ताका इतलें सांगूंक करता, तांचो मताक लागून जर गेलो जाल्यार तांकां तूं रितसर तांकां प्रोविजन करपाक जाय न्ही. पूण आमच्या बार्देस तालुक्याच्या लोकांक त्रास कित्याक लागून जाय? बार्देस तालुक्याचे लोकूय ताका जाय, ताका लोकूय जाय, कस्टमर बाजारान जाय आमकां. पूण आमकां तांकां बरें दिवपाक जाय न्ही. लोक जे येतात भायरसून, जे लोक भायले कंट्रीन, हो म्हापशेचो आमदार भायले कंट्रीन कितले फावटी वयता, ताका भायर वचून तरी एटलीस्ट खबर आसूंक जाय हे गांव इतले बरे, आमचे तरी गांव बरे सुदरपाक जाय. तांकां ते ना, भायर वचप, मजा मारून येवप आनी आपल्या गांवाची वाट लावप. कितले तरी आमदार आहा गोंयान आहा मरे, ते वयतात आपल्या मतदारसंघात काम करता. हो हेजेडे कित्याक लागून कामां जायना म्हणून आमी ताका क्वेश्चन करता. आयज नाल फोडटा, कालूच निवडून येयला अशें तरी म्हाका तरी दिसता. सर, म्हाका तुमी जे मेमोरेंडम दिला न्ही, तेजेर एक धाकटी ब्रिफींग दिया. मेमोरेंडम जो तुमी जे आमी एवरीडे सेम स्टोरी म्हापशेची, एवरीडे सेम स्टोरी की आमदार म्हापशेचो हो इलेक्शन लागीं पावता न्हू, तर 8 दीस पयलीं